आमकां एक खबर कळ्ळी की माडेल थिवी हांगासर एक जाणट्या बायलेचेर एक 80 वर्साच्या जाणट्या बायलेचेर सेक्शुअली असॉल्ट जाल्लो आसा। हेची पुराय अपडेट आनी डिटेल सद्या अशा तरेन आसा की माडेल थिवी हांगासर रावपी 80 वर्साची जाणटी बायल आपल्या घरा कडेन एकलीच रावताली आनी जो एक्यूज आसा होय रावपी माडेल थिवी हांगासरलो 50 वर्साचो जाणटो मनीस। जेन्ना ह्या एक्यूजाक कळ्ळें की ही 80 वर्साची जाणटी बायल जी आसा ही आपल्या घरा कडेन एकलीच रावताली म्हणून, आनी 80 वर्साची जाणटी बायल आनी घरा कडेन एकलीच रावताली ह्या दोनूय गोश्टीचो फायदो घेवन तो एक्यूज आसा हो पावलो थेट तिच्या घरा कडेन आनी तिचेर सेक्शुअली असॉल्ट तेणें केल्लो आसा। ही गजाल जेन्ना फॅमिली मेंबराक कळ्ळी, कित्याक फॅमिली मेंबर जी आसा ही थेट तिच्या घरा कडेन पावली तिका जेवण दिवपा खातीर, कित्याक ही जाणटी बायल जी आसा ही आपल्या घरा कडेन एकलीच रावताली। ह्या कारणाक लागून फॅमिली मेंबर जी आसा ही पावली तिका जेवण दिवपा खातीर, आनी जेन्ना फॅमिली मेंबर जेन्ना त्या घरा कडेन तिच्या पावले त्याच टायमार फुड्यान तेंच्यांनी हे पूर्ण दृश्य जे आसा हे तेंच्यांनी पळयले आनी त्याच टायमार जो एक्यूज आसा तेणें त्या स्पॉटा वयल्यान पळ काडलेलो आसा। ही गजाल जेन्ना तांकां कळ्ळी तेंच्यांनी तुरंत कोलवाय पुलीस स्टेशनाचेर वचून हेचेर रितसर कंप्लेन केल्ली आसा आनी कंप्लेनीच्या आदाराचेर कोलवाय पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेतली आनी ती कोलवाय पुलिसांचो जो स्टाफ आसा हो त्या स्पॉटाचेर पावलो। ज्या स्पॉटाचेर हो सेक्शुअली असॉल्ट जाल्लो आसा त्या स्पॉटाचेर पावन तेंच्यांनी आपल्या तरेन पुरायपणे इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी 24 वरां भितर कोलवाय पुलिसांनी जो एक्यूज आसा जो 80 वर्सां जाणट्या बायलेचेर सेक्शुअली असॉल्ट केल्लो त्या एक्यूजाक तेंच्यांनी ताबडतोब अरेस्ट केल्लो आसा आनी हो जो एक्यूज आसा हो सध्या कोलवाय पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। त्या एक्यूजाक कोलवाय पुलिसांनी मेडिकलाकूय व्हरोन हाडलेलो आसा आनी ताका सध्या आपल्या ताब्यात दवरलेलो आसा। आनी आयज सकाळी जी फॉरेन्सिक जी टीम आसा ही सध्या स्पॉटाचेर पावलेली आसा पंचनामो करपा खातीर आनी अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां आनी एक मेवल्या की कोलवाय पुलिसांनी जो एक्यूज आसा 50 वर्साचो ताका सध्या बिचोले कोर्टान रिमांडा खातीरूय व्हेल्लो आसा म्हणून ह्या सेक्शुअली असॉल्ट केसी फाटल्यान जितली इन्फॉर्मेशन आनी फुडें आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे थिवीच्यान।